Welcome back to Ingwa News. Following last year's Grand Shiv Jayanti rally, around 200 primary students of Keshav Smriti High School are set to present a drama depicting the life of Chhatrapati Shivaji Maharaj. The performance, organized in collaboration with Ravindra Bhavan, Baina and Mumagaon Municipal Council, aims to highlight the legacy of Maratha warrior king through an engaging theatrical portrayal. ही स्टोरी कंपाईल करपाक म्हणजे छत्रपतींचो जन्म ते छत्रपतींचो राज्याभिषेक इतले मेरेन हे नाटक चलतले. प्रयत्न असो केला आमी की जे बाकीचे नाटककार किंवा जे बरयतात नाटकां जे तेच सीन घडोवन हाडटात आमी वेगळेपण दाखोवपाची हे केला प्रयत्न केला. तुमकां हें उदाहरण दिवचें म्हटल्यार छत्रपती महाराजान गोरिल्ला टॅक्टिक्स ही चालू केल्ली गनिमी कावा म्हणटा आनी ती आयज फक्त भारताचीच सेना न्हू तर अमेरिकेची, स्पेनाची, इस्रायलाची, चायनाची, रशियाची सेना ती टॅक्नीक अजूनय वापरता. तो प्रसंग आमी दाखोवपाचो गनिमी कावा छत्रपतीन कसो डिझायन केलेलो तो दाखोवपाचो आमी हे केला प्रयत्न केला. तशेंच कांय सीन्स अशे आसा जे तुमकां सहजासहजी पळोवंक मेळना. वयाच्या 14व्या वर्सार छत्रपती शिवाजी महाराजान पयलो आपलो न्याय दिल्लो. एका पाटलाक चौरंग केल्लेले. चौरंग म्हटल्यार दोनूय हात कापप आनी दोनूय पांय कापप. तेणी एका चली मनशेचेर जबरदस्ती केल्ली म्हणून ताका चौरंग तो न्याय 14व्या वर्सा तो दाखोवपाचो प्रयत्न केला. कल्याण सुबेदाराची सून आबाजी सोनदेव म्हणून त्यांचो सरदार तांकां गिफ्ट म्हणून हाडून दिता आनी ते मागीर ताका कशें रिएक्ट जाता तो सीन दाखोवपाचो आमी प्रयत्न केला. खूब अशे वेगवेगळे सीन आसा. एक मुखेल गजाल राज्याभिषेक दाखोवच्या पयलीं आमी छत्रपती शिवाजी महाराजांचो गोंया खातीर कितें कॉन्ट्रिब्युशन आसलेलें तें दाखोवपाचें आमी प्रयत्न केला आनी मागीर राज्याभिशेकान हें नाटक सोंपयलां आमी. तर सुरवात जातली नाटकाची जिजाऊंची प्रेक्षकांतल्यान येवन आनी निमाणे कडेन एंड जातलो नाटकाचो छत्रपती प्रेक्षकांतल्यान भायर एग्जीट जातले. सर हें सगळें कंपायलेशन करून आमी नाटक दाखोवपाचो प्रयत्न केला. लोकांनी येवन पळोवचें तें. या वर्सा एक भव्य संगीत नाट्यकृती गाथा शिवरायांची ही करपाची ठरयल्ली आसा इन कोलॅबोरेशन विथ रवींद्र भवन, बायना वास्को आणि MMC वास्को. या नाट्यकृती जवळ जवळ 150 भुरगे स्टुडंट्स पार्टिसिपेट करतले. या नाटकाक आमकां दिग्दर्शक म्हणून आमचे वास्कोचे श्री प्रवेश आमोणकर हे लाभले आसा आनी आमचे एक निवेदन आसा की सगळ्यांनी हेचो लाभ घेवचो. मोठ्या संख्येन उपस्थिती दवरून आमच्या भुरगीं जी कला सादरीकरण करतले त्याचो आस्वाद घेवचो. ही शिवाजी महाराजांची ज्ञान जावपाक जाय. ते आयच्या युगान दिसना. जेव्हा शिवाजी राजान हिंदी स्वराज्य स्थापन केलें आनी आमकां तुमकां आयज फ्रिली हे करपाक मेळटा. अशा राजाची वळख आयच्या जनरेशना पर्यंत पावची हें एक दोळ्यासून उद्दिश्ट दवरून आमी प्रायमरीचे जवळ जवळ 150 ते 200 भुरगीं घेतल्यात. तेतून हायस्कुलाची थोडी भुरगीं घेतल्यात आनी असो करून हें महानाट्य आमच्या आमोणकर सरान बसयला. आमोणकर सरान खुबशी मेहनत घेतात ताका लागून. तेन्ना ह्यो प्रोग्रामाक आज पर्यंत जसो आमकां लोकांचो सहकार्य आसा असो ह्या वर्साय मेळटलो.